मोगाचे तारू आलतडच्यान पलतडी ह्या सिरिजात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आमकां सगळ्यांक ओले ओले मोगा यादीत भिजोवपी, हातार मोगा मेथी रंगोवपी, आमची सगळ्यांचीच काळजां बीट करपी, एकामेकाच्या मोगा नशेत आशिल्ली दोन मोगाळ मनां आयज आमच्या बरोबर ह्या एपिसोडात आसात. उपमानेस्त राजे पवार सर आणि नीताबाई ह्या एपिसोडात आमच्या बरोबर जोडल्यात. तुमकां आमच्या चॅनलाचेर पयलीं म्हणल्यार माय मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. सर, व्हॅलेंटायन वीक आसा तो मोग सेलिब्रेट करता आणि तुमी ह्या मोगाची साक्ष जावन आसात. म्हणजे मोग तुमी कसो डिफायन करतात? मोग म्हणल्यार तुमच्या खातीर कितें? तूं पयलीं सांगता हांव उलोवं? कोणें ना, मोगाची पयली गरज ही की दुसऱ्याकय उलोवपा दिवप. म्हजे नदरेन मोग म्हणजे ज्या मनशाचेर तूं करता, ज्या वास्तूचेर करता, ज्या भुमीचेर करता, ताजे विशीं कसलेच तरेची तुज्या मनान काळजान बांदिल्ली चौकट आसची ना. तो उक्त मोग आसतलो. म्हणजे तो सुखानय बी तितलोच आसतलो मोग आणि दुखानय बी तितलोच मोग आसतलो. कोणाचेरय आसूं तो मागीर, मनशाचेर आसूं, जनावरांचेर आसूं, कोणाचेरय बी. सो मोग म्हजे नदरेंतल्यान फ्रेम नाशिल्लें एक चित्र. मॅम, तुमच्या खातीर? मोग हो निस्वार्थी आसपाक जाय, तातूंत कितें स्वार्थ आसपाक जायना. म्हज्या खातीर मोग म्हणल्यार म्हजो श्वास, जो तुमचे सामकार आसा. म्हणजे मोगा शिवाय जगपाक शकना इन शॉर्ट. हय. आमी जर खुबदां आयकतात की मोगान पडटकूच थोडे लोक कवी जातात म्हणून. तुमचें तशें कितें घडिल्लें काय कितें? काय मॅडम तुमच्यो कविता आयकून तुमच्या मोगान पडल्यो? ताणें सांगल्यार बरें. तूं कविता पयलीं आयकल्ल्यो म्हज्यो? म्हजी आनी ताजी वळख तशी म्हणल्यार म्हजो भावालो क्लासमेट, पूण तशी आमची केन्ना भेट जावना. ताजी भयण म्हजी क्लासमेट, तशें तांगेर वचप येवप चडय नासतालें आमचें. पूण जेन्ना मागीर आयलें प्रपोजल तेजे भयणी कडल्यान, आनी ताकाय मातसो एक डावट, शॉक सो बसलो. आमची भेट तशी चड जावना, भेट मेळून बी जाय कदाचित अशें. अजुनूय आमकां खूब जाण म्हणटात की आमचे लव्ह मॅरेज काय म्हणून. अरेंज मॅरेज. आतां आमची अरेंज मॅरेज, ह्या वर्सा आमची 25वी लग्नाची हे जाता. तर पण अरेंज मॅरेज विथ ताजे पयलीं तो एक लेखक, इतलेंच म्हण हांव जाणा आशिल्लें, कारण आमी जेन्ना शिकता तेन्ना ताजी भेट जाताली अशी. पूण मागीर आमचो मोग फुलत गेलो आनी आतां म्हाका दिसता की ताजे शिवाय म्हजो संवसार ना. सर, तुमी पयली कविता बरोवंक लागिल्ले काय मॅडमीच्या मोगान पडटकूच बरोवंक लागले? कविता हांव पयलींच ताणें सांगलें न्ही की लेखक म्हणटा जी वळख आशिल्ली. ऑर इवन ते सांगताले की तांकां शिकता आसतना सुद्दां हांवें 1-2 फावटी तांच्या कॉलेजींनी येवन डिस्कशन केलां ऑर लेक्चर दिलां. सो तशी वळख आशिल्ली. आनी ताणें सांगलो तशेंच की म्हजी भयण ताजी क्लासमेट आनी ताजो भाव म्हजो क्लासमेट. इनफॅक्ट ते म्हजे मेवणे जे आसात ते म्हजे पयली फ्रेंड. आमी बरोबर भोंवताले बी बाजारान. सो ताका बरे वायट सगळे गूण खबर आशिल्ले म्हजे. सो कविता हांव पयलींच बरयतालो. फक्त लग्न जाले उपरांत थोडी कविता ताजेरूय बरयल्यो. म्हणजे पयलीं आनी कोणाचेर? पयलीं आनी कोणाचेर म्हणजे खुबशीं जाणां कॉलेजींनी बी मोगान पडटालीं, तांचेर बरोवप जातालें. हय सर. आनी मॅडम, हो खाशेलो प्रश्न तुमकां. आमी म्हणटात की एका मनशाची बाजू आसता ती एक समाजा मुखार वेगळी आसता आनी सराची बाजू आमी सदांच मिश्कील अशी पळयल्या सगळ्यां मुखार आसतना. तशें तुमचे कडेन तांची एक खंयची बाजू आसा जी उक्ती जाता, एक वेगळी बाजू? तो सदांच कॉमेडी सो. ताका अशें चड अशें मिश्कीलपणान उलोवपाक आवडटा. आनी इवन घरान सगळ्याकूय खबर आसा. आनी तो एक आतां हांव तेजे कडेन लग्न जाल्ल्याक म्हजे परस तो म्हजे सायडीन चड फेवरेट जाला ताजे ह्याच गुणा खातीर. तो येवप म्हळ्यार सगळ्याकूच हांसून उडयता असो. आनी ताजी बारीकसाणीन दर एका गजालीचेर हे आसता, नदर आसता. आनी तातूंतल्यान तो जोक्स चडसो मागीर जाता. खेळीमेळीचें वातावरण तयार करता. घरानूय बीन ताका तशेंच आवडटा. कितें टेन्शन आसा तें कुशीक दवरून जो वेळ मेळटा आमचे खातीर तो हांसत खेळत रावचो असो तो म्हाकाय सांगता, म्हज्या भुरग्यांकूय सांगता. तसो रागय बी येता. ते आसपाकूच जाय. राग
म्हणजे balanced असतं. परिपूर्ण पण म्हाका मनीस पर्सनली स्वताक अशें कोट करून और पन जाका आमी म्हणटा इंग्लिशींतले तशें हय. करून उलोवपाचो स्वभावूच जाला. आं. पूण तो रागूय काय खिणा पुरतो आसता. म्हणजे रोखडेच तितलोच वेळ, विरगळटात. हय, हय. सर तुमकां मॅडमीची खंयची अशी बाजू आवडटा? पळय. म्हाका तिजी हय. समजून घेवपाची बाजू चड आवडटा. हम्म. अंडरस्टँड करून घेवपाची. आनीक खास करून म्हजी जी इम्पॉर्टंट फेज आशिल्ली लायफांतली ज्या वेळाचेर हांव PhD करपा खातीर हय. 2 वर्सां सारको कुटुंबा कडल्यान पयसोच म्हणल्यार जाता. म्हणजे 1 वर्स तर हांव पयसोच राविल्लो आनी 1 वर्स हांव हय. फक्त रातचो न्हिदपा पुरतोच घरा कडेन पावतालो. त्या वेळाचेर ताजें अंडरस्टँडींग एटिट्यूड खूब एप्रिशिएबल आशिल्लें, हय. जें सदांच आसता. आनी अदरवायज म्हाका तें ताकाय सांगलां खूब फावटी की म्हाका भायर जेवपाक आवडना, घरा कडेन जेवपाक आवडटा कारण तें खूब बरें रांदता. सराची खंयची फेवरेट डीश आसा जी तुमच्या हातांतल्यान सराक खावपाक आवडटा? तशें जायत्यो आसा ताका. हय. ताका अशें म्हळ्यार जे घरगुती जेवण जे पयलीं पसून चलत आयलां हय. पळय तें तें चड रांदतकच तो मातसो चड हम्म. खूश जाता हय. अशें. सर बीन केन्ना केन्ना रांदतात. ही गजाल ताका जमना पूण ऑमलेट करपाक ऑमलेट कळटा. करता. ऑमलेट करपाक करतात. कळटा. पूण सगळेंच हय. ना न्ही, पूण ताका तो येता. आणि हय. मेन म्हणल्यार कितें जातकच ताजी तोखणाय करता, बरें जालां तें मेन न्ही अशें. हय. म्हणजे फुडें हय, आनीकूय हय. डीश ट्राय पण करता. ताका फुडली डीश करपाक आनी मातशी हय, बरें प्रोत्साहन दिसता, करतात. प्रोत्साहन. हय. आतांच तुम्ही एक सांगितलें तशें सर PhDच्या वेळार तुम्ही डिस्कनेक्ट जाल्ले अशें म्हणूंक हय, शकतात. हय. तशें आनी खंयची स्ट्रेसफूल अशी सिच्युएशन आशिल्ली तुमच्या दोगांयच्या जिणेंत? म्हणजे हो मिश्कील स्वभावाच्या परस तेन्ना तुमी मातशे खंय तरी वेगळ्या झोनान गेल्ले वा असो खंयचो खीण आशिल्लो? तसो ना, तसो सिरियस असो ना हय. झोन. तें केन्नाय तें चड बरें नासत बी जाल्यार मागीर हांव खूब सिरियस उरता घरान. हांव त्या वेळार जोक बी करना. हय. बिकॉज ताजे मदीं ताका मायग्रेन खूब त्रास करतालो. त्या वेळाचेर म्हाकाय तो त्रास जातालो पूण हांव तो मागीर ताका आनी मायग्रेन जाल्या त्या वेळाचेर तूं कितले जोक केले जाल्यार सुद्दां ते रिसिवींग एंडाचेर तशें नासतात. तितलोच कितें तो सिरियस एक भाग. अदरवायज तशी फेज ना सिरियस फेज अशी ना, पूण लग्न हय. जातकच मातशें हें सगळें विश्व तयार करपाक एक त्या वेळाचें आशिल्लें. पूण अशें कितें इतले चड हय. हाजें न्ही संकट तशें वा व्हडलें तशें टेन्शन हय. नाशिल्लें. तशें टेन्शन हय. आशिल्लें. हय. कारण घर बीर बांदप जें सगळें जें ताजें एक स्वप्न तें आशिल्लें. तें हय. लग्ना उपरांतूच हय, जालां आमचें. जालें. आमी म्हणजे पयलीं रेंटेड हावसानूच रावताले हां. लग्नाच्या वेळाचेर. म्हणजे तेन्नाय ताणें एडजस्टमेंट खूब केल्लो आसा. हय. जो आमी खऱ्या अर्थान म्हणटा पळय, कारण लग्न ताणें जातकच म्हाका संवसार उबारप हय, जाता हय. तो तुमी वांगडा केला. हय. आमचें संवसार ठरिल्लें उबारलो. तेन्ना ताणें हय. म्हाका सांगिल्ले कांय गजाली तुका हां. एडजस्टमेंट करचें पडटलें. हम्म. आनी म्हजे भुरगेपणांतल्यान एकूच आशिल्लें की म्हाका जो कोण लायफ पार्टनर मेळटा हय. तो बरो आसपाक जाय, स्वभावान बरो आसपाक जाय. हम्म. पयशे हे हांवें केन्नाच हें करूं नासलें, हय. प्रिफरन्स दवरूं नाशिल्लें, पूण चलो बरो आसपाक जाय. हय. आनी ताका म्हजो भाव वळखतालो. हय. म्हणल्यार म्हज्या भावान दोळे धापून हात म्हणजे जेन्ना दिल्लो प्रपोजल तेजें. आयलें तेन्ना हेंच केलें. तेच म्हज्या जिवितांतलें एक हांवें जे रायट हय. डिसिजन घेतिल्लें पळय तें ते आशिल्ले. आशिल्लें. हय. सर आमी सदांच म्हणटात की एका सक्सेसफूल घरकारा फाटल्यान घरकान्नीचो हय, हात आसता. हय. तशी मॅडमीची खंयची एक गजाल आशिल्ली ज्या वेळार तुमी तांच्या फाटीं उबी राविल्ले? मॅडम तुमीच सांगचें. तूं सांग. म्हजे हय. फाटीं म्हणल्यार आतां जेन्ना हांवें आतां रिसेंटली VRS घेतलें हय. जुनान, आनी ताजे पयलीं घेवप काय ना हय. हो म्हाका व्हडलो प्रश्नचिन्न आशिल्लो, पूण ताका नाशिल्लो. हां. कारण तो सदांच सारको फन म्हाका आशिल्लो. जे जाता मायग्रेना खातीर जे प्रॉब्लेम तयार जाता अशें येतकच घरा कडेन, हय. ताणें म्हाका सरळ सांगलें जी VRS घेतना तूं हय. फाटलो फुडलो विचार करनाका, तूं घेवपाचो जो तुका त्रास जाता पळय तो हांव पळयता. हय. म्हणटकच त्या वेळाचेर त्या वेळाचेर ताणें जो एक्चुअली म्हाका म्हाका दिसता म्हणजे आमच्या घरा भितर हय. खूब जाणांनी म्हणलें कित्याक केन्नाच घेवपाक जाय. आनी हय. 10 VRS. वर्सां आशिल्लीं म्हणजे म्हजी. मम्मीन हय. म्हणलें हय. और तांकां दिसलें की कित्याक अजुनूय आसात न्ही वर्सां एडजस्ट करपाक जाता आसत जाल्यार. पण हांवें पर्सनली ताका सांगिल्लें हय. तूं घे बिकॉज हेल्थ फर्स्ट सामकें. तो सपोर्ट म्हाका ताणें सारको दिलो आनी हांवें तो ठामपणान decision फाटी ठामपणान आशिल्ले घेतलें. तुमच्या. हय. आमी सराक मोग कवी अशें म्हणूं जाता कारण खुबशीं गितां आसात ती मोगाचेर आसल्या. तुमी कविताय तुमच्यो मोगाचेर आसात खुबश्यो आनी तुमी मॅडमीचेर कविता खंयची बरयलाच आसतली. मॅडमीन तुमच्या खातीर केन्ना बरोवपाचो ट्राय केला?
कितें कविता बी ना काम म्हणून सांगता ते कवितेच्या वाटेक वचून आनी ताणें वचचेंय न्ही वचचेंय न्ही अशें कित्याक म्हणटात सर तुमी? ना कारण कविता ही आपसूक येता न्ही हय. आपसूक येता येवपाची आसल्यार न्ही येवपाक जाय आशिल्ली खरें म्हणल्यार हय. पूण ताका गावपाक आवडटा खूब सो हा. तो ते ताजे फाटल्यान हांव म्हणजे ताका एक लायफान ते रिपेंट जाता की ल्हानपणान आपल्याक जर शास्त्रीय बी शिकपाक मेळिल्लें जाल्यार आपल्याक ती मुखार व्हरपाक मेळटा आशिल्लें पूण ते खूब हय. गायता बरें हय म्हणजे So- तुमी बरयल्ली खंयची एक कविता जी बीन आसा कविता ती म्हणल्यार मुखार गायल्या ताजे बीन? तशी ना अजून गावना पूण ते ना संद मेळना तशी खंय फंक्शनाक बी म्हणला दिसता ते. ना तशी ताणें तुजी ना म्हणना. हा म्हणजे चलयेन म्हणला सानिकान म्हणजे सानिकान. गीत. हय हय पूण ताणें म्हणना तशी ताची संद इच्छा जावं. आसतली हय. हांवें बरोवपाचें ना म्हणलें. आणि इच्छा बेगीनच पूर्ण बेगीनच जावं पुराय तुमची. जावं ती, हय. हय. तुमी मॅमीचेर बरयल्ली खंयची कविता याद जाता सर तुमकां म्हाका त्या वेळार? आतां म्हणपाक जावचें ना कारण पाठ ना हय, हय. पण हांवें ती नशीब. बाकीच्या मुलाखतींनी बी जायते फावटी सांगिल्ली आसा म्हजी दोंगरायेदी कविता म्हण नांवाची जी कविता आसा हय. ती हांवें स्पेशली ताजेरच बरयल्या हय. आनी म्हाका दिसता हांव ऑलमोस्ट ताका बर्थडेक ऑर केन्नाय वीश करता ताज्या हाका हय. अचिवमेंट्साक त्यो ज्यो 4 वळी बरयल्ल्यो आसतात त्यो हांवें ताजेरच बरयल्ल्यो असतात सामक्यो आमची ते दर वाडदिवसाक वर्सा एक- एक आसता. दर वर्साक एक हय. ती हय. 4 वळी हांव ताजेरच बरयता आणि दर वाडदिसाक नवे नवे आसता चारवळी आसता असतात. आसता आसता हय आणि लग्न म्हणल्यार एक व्हडली जबाबदारी आसता. तशेंच लग्नाचो बोवाळूय आसता तो बरोच आसता आणि त्या वेळार खुबशे इंट्रस्टींग गजाली आसा त्यो जातात. खंयची एक तुमकां इंट्रस्टींग गजाल तेन्नाची याद जाता तुमकां तुमच्या लग्ना वेळा वयली? खंयची एक? लग्न इंटरेस्टिंग अशें म्हणपाक शकना पूण हय. त्या वेळाचेर असो मोबायल नाशिल्लो हां. हा त्या वेळाचेर मोबायल नाशिल्लो आणि सो Coin घालून. आमचे जे म्हणजे लँडलायन आशिल्ली रजिस्ट्रेशन जाल्लें हय. पयलीं आं. आनी सो मदीं रजिस्ट्रेशन जाले उपरांत हय. म्हणजे ताजे कडेन उलोवपा खातीर हांव चलत ऑर स्कूटर घेवन फोंड्या वचप मागीर तेन्ना ती कॉयन बॉक्स आनी हाजे बॉक्सां हाजे हें आसतालें पळय ती कॅबिन्स हय, हय, आनी हय. थंय वचून मागीर तो फोन करप ताका आं. आनी मागीर तो फोन आनी लँडलायन तेन्ना हय. मोबायल ना म्हणजे ताकाय तो ते हांव जेन्ना फोन करतालो तेन्ना ते घरांतले बाकीचे आसताले थंय आरे So, हय. ताजी अडचण जाताली आनी ते जेन्ना म्हाका फोन करताले तेन्ना म्हज्या घरान लँडलायनीचेर म्हजे कुशीक सगळे हय. आनी ल्हान रूम आशिल्ल्या कारणान तेन्ना म्हज्या ती तशी मजा आसताली की मागीर आमी जेन्ना प्रत्यक्षान मेळटाले तेन्ना म्हाका हें सांगपाचें आशिल्लें म्हाका तें म्हणपाचें आशिल्लें आं. सायडीन ही आशिल्ली ती आशिल्ली अशें म्हणप पूण जाता. सांगपाचें म्हळ्यार जेन्ना ताजे प्रपोजल आयले हम्म. हांवूय मातशें अशें राजय पवार इतले आशिल्ले न्ही तकले हय, नाशिल्ले हय, हय. केन्ना भेट जावन आसली केन्ना उलोवप जावन आसली आतां हांव लग्न जाता ताजें तो म्हजो घरकार जावपाचो कशें टील व्हॅलेंटायन डे आयलो 2000 आरे तो मेरेन म्हजे तकलेन राजय पवार इतलेच येताले पूण आफ्टर दॅट व्हॅलेंटायन कडेन डे आपण जालो कसं उलोवं, कितें सेलिब्रेट जालो सांगलें पयलो जाल्यार खूब वाटी. म्हणल्यार तुमी व्हॅलेंटायन डे तेन्ना सेलिब्रेट केल्लो? केल्लो. हय, म्हणल्यार लग्नाक- तेजी याद हय, आसतली हय, तुमचे हय, कडेन. हय, हय. ती सांगपाक शकता तूं मुजरत. ना त्या वेळाचेर ते इतले ना, हें पूण नाशिल्ले आयचे सारके आयज खूब आसा कळ्ळें मातशें नाशिल्लें. हय. हय पूण सराकूय मातशें ते ऑकवर्ड हय. दिसतालें फाटीं फुडें इतलो तो हें नाशिल्लो तो सामको काळय वेगळो काळ आशिल्लो. वेगळो. 25 वर्सां जाली 25 लग्नाक. वर्सां हय. जाता आमचे पुराय 2001 पूण म्हाका अजुनूय दिसता की आमी पुरुष लग्न जालें खऱ्यांनीच आमी सदांच हांवें ताका सदांच सांगलां की जाणटे जाता मेरेन आमी ते जाणटेपण आमी हाडप ना आमचे मदीं सारकें. कारण तूं सदांच आमी अशें बरें एक घोव बायलो म्हणचे परस आमी आमचे भितर फ्रेंडशीप चड दवरुया आनी आसा आमचे भितर तशी आणि ते हे अंडरस्टँडिंगच एक्चुअली चड महत्वाचें आसता. आयच्या काळार खूब जाण म्हळ्यार हांव जेन्ना ताचो विचार करता त्या वेळाचेर हांव होय विचार करता की ते आपले सख्खे रक्ताची जी नातीं आसात हय. ती थंय दवरून हांगा ते सगळी रक्ताची नातीं थंय दवरून हांगा आयिल्लीं आसात आनी वेगळें नातें जोडलां. सो ताजी निमाणे मेरेन राखण करप हें म्हजें कर्तव्य सामकें. हय. सो अशें जेन्ना मानिल्लें आसता त्या वेळाचेर तें अंडरस्टँडिंग ऑटोमॅटिकली जावपाक लागता. पूण हांव ताका एक सदांच प्रश्न विचारता आतां पळय आमी म्हजो भाव ताका वळखताली हय, हय. ताजी भयण म्हाका तुका केन्ना दिसलें कोण ना आवडूं की ना? हांव अशें दिसतालें कितें हां. अशें खूब फावटी ताका मग म्हणटा ताणें अजुनूय हय. 25 वर्सां अजुनूय म्हणटा कित्याक अशें दिसलें ना तुका अशें म्हळ्यार ते हां. म्हणटाले पण ते तो म्हाका कितें विचारता म्हणटा? की आपूण भयणीले क्लासमेट आशिल्ल्या कारणान घरा कडेन बी येताले ते
तुका केन्नाच दिसूना आपल्या बद्दल अशें अट्रॅक्शन अशें कितें आनी आमकां केन्ना खबरूय नाशिल्ली पूण आमचे खऱ्यांनी म्हणजे म्हाका तशें कांय दिसूना इन द सेन्स हांव त्या भयणीले फ्रेंड म्हणून ताका पळयतालो आनी म्हज्या फ्रेंडाली भयण म्हणून पळयतालो. सो तसो विचार तकलेन केन्ना आयलोय ना. म्हणून तो एक्चुअली ताच्या प्रपोजल भयणीन जेन्ना डिस्कशन केलें त्या वेळाचेर म्हाका तो शॉक म्हणल्यार तें कारण तें आनी ताका जबाबदारी आशिल्ली मेन फूल पुराय फॅमिलीची. म्हणटकच त्या हातून तो म्हाका केन्ना म्हणटा आपूण त्या हातून पडूं ना म्हण केन्ना. पण म्हाका केन्नाय दिसता ताणी विचारपाक जाय आशिल्लें की अशें म्हण आतां दिसता अशें तुका फुड्यांतल्यान येवन. हय आनी आतांच तुमी म्हणलां तशें सर तेन्नाचो तो काळूच वेगळो आशिल्लो, तेन्ना त्या काळा वयलो मोगूय वेगळो आशिल्लो. आतांच्या हितून तुमकां कितें बदल दिसता? आतांच्या काळान जी पळय मोग म्हणटात, जेनझी जर म्हणत आमी, ती आपलो जो पळय मोग म्हणटात तो मोग आनी तुमच्या काळा वयलो मोग हातून तुमकां कितें सारको वास्ट डिफरन्स आसा तो कितें दिसता? बेसिकली आमच्या काळा वयल्या मोगान आमकां एडजस्टमेंट करपाक शिकयलें आनी जेनझी जे आसात तांकां म्हाका दिसता एडजस्टमेंट हो भाग थोडोसो मिसींग आसा असो दिसता म्हाका. म्हणजे परत कशें ते वेगळे जनरेशन आमी वेगळे जनरेशन, सो आय मे बी रॉंग तांच्या नदरेंतल्यान. पूण हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका दिसता की अंडरस्टँडींग आनी एडजस्टमेंट खंयच्याय सक्सेसफूल लग्ना फाटली सक्सेसफूल लग्न कुटुंब संसार चलपा फाटले बेजीक फावंडेशन कितें अशें जाल्यार अंडरस्टँडींग आनी एडजस्टमेंट. सगळो मनीस स्वभाव जायना तो आमी एक करचो पडटा. हे म्हाका मातशें नवे जनरेशन जे आसा घडये जेनझी पळोवपी जे आसात ते घडये डिसिजन घेतात ते. आनी हालींच्या काळार अश्यो ज्यो डायव्हर्साच्यो केसी बी ज्यो आयकता त्या वेळाचेर हांव चिंतपाक लागता अशें कित्याक जाता काय म्हणून. कारण आदल्या आमच्या टायमार इतले प्रमाणान नाशिल्लें अशें म्हाका दिसता प्रमाण ताजें. ते आयच्या काळार बेसिकली मे बी एडजस्टमेंट रोखडेच 1-2 वर्सांनी डिवोर्स जाता ते. हय 1-2 वर्सां असो कशें म्हणजे ज्यो केसी वाडटात भितर. आतां तुमी म्हणलां तशें आमकां पोरूच लग्न जाल्ल्या भशेन दिसता. तुमच्या लग्नाक 25 वर्सां जालीं तरी तुमचो अशें हांव म्हणटा हांव म्हणटा पूण बाकीचेय म्हणटा. म्हजे कझिन्स सुद्दां म्हणटा म्हजे फाटल्यान जे जाले दिदी आमी सामके जाणटेपणांशी वावुरतात. आमी ना म्हणले सदांच म्हणलें आमी त्या हातूनच सुनान आसपाक जाय. म्हणून तो 25 वर्सांचो मोग तसोच असो परमळीत दवरपाक तुमी कितें करतात अशें म्हणटात. म्हणल्यार तोच मोग 25 वर्सांचो मोग असोच दवरपाक कितें अशें सिक्रेट आसा वा कितें? सिक्रेट अशें कांय ना. तो आतां पळय जशें आमचें वय जालें आमचें वा इतलीं वर्सां जालीं कांय गजाली येतात डिफिकल्टीज येता वा आतां भुरगीं आसा कांय गजाल समजून घेवपा सारकी आसता. त्या वेळाचेर तो मातसो एक हायपर म्हणपाक शकना हांव टेन्शनान आसपाक शकता तेन्ना त्या वेळाचेर ताका समजून घेवप हे मेन आसा. समजून घेवप. तो भायल्यान जेन्ना भितर येता तेन्ना ताज्याय तकलेचेर जायत्यो गजाली आसतल्यो तकले भितर. भुरग्यांक बी सांगता हांव भुरग्यांक सांगता जेन्ना हांव भायल्यानच्यान आयला आसत जाल्यार समजून घेयात कितें गजाली आसत जाल्यार त्यो मागीर सांगता. आयला असत सो त्याच वेळार कांय सांगनाकात अशें हे आसता न्ही. खुबशे जेन्ना ऑफिसान काम करता कितें तरी तकले भितर आसता न्ही. म्हणजे येवनी शांत जावनी मागीर कितें मागीर. आनी म्हाजो म्हणजे ड्रेस डिझायनर तें ताका लागून खूब जाणांक दिसता अरे सामको असो येता वेल ड्रेस ताजी फाटली म्हणजे ताजी चिंतप अशें की आमी फाटल्याच वर्सा लग्न जाल्यार अशें तरेन भोंवया. म्हणजे तसोच तो फ्रेश दिसतालो आनी ताका हांव तें टेन्शनूय दिना कितें घालपाचें तें टेन्शनूय दिना. ताका खबर आसता तो खंय एक फंक्शनाक वचपाचें आसल्यार ताजें फूल रेडी आसता तयार काडून दवरता देवळां. हय हय. आनी म्हाकाय तें सूख लागना. एकदां हांवें अशें केन्ना ताका म्हणलें पळोवया तूं कर अशें आनी गेलें स्कुलान म्हजें मन लागना जालें. आनी म्हाका ताचें तें सगळें करप मॅचिंग बिचिंग खूब म्हाका आवडटा. ताची कामां करप तातूंत भितर हांव मोगूय सोदता म्हजो. म्हाका आवडना एक्चुअली मॅचिंग बी करपाक. पूण ते म्हाका ह्या पॅन्टीचेर तो शर्ट तो हे मॅचिंग इतलेंच न्ही आतां ते आमकांच मॅचिंग करता. आतां हालीं ताणें फाटल्या 5 वर्सांक फूल फॅमिलीच मॅचिंग करपाक लागता ते खंय वता आसतना भोंवपाक बी. ते ताका आवड आसता. पूण म्हाका ताजी बारीक सारीक गजाली करपाक म्हाका आवडटा. आनी ज्या मोगान तुमी करता तशेंच त्याच मोगान सरूय ते करून घेतात. ताका खबर सुद्दां आसना एकदां की कितें आसा कितें दवरिल्लें आसा म्हणून.
पयलीं हांव म्हणटालो म्हणजे ड्रेस कोडाच्या बाबतींत खूब हांव पयलीं टी शर्ट बिचर्ट घालनाशिल्लो. सो ते म्हणटा त्या ओकेजनाचेर त्या जाग्याचेर तूं घाल न्ही, तुका सूट जाता, इफ यू कॅरी वेल घाल. मागीर म्हाका दिसपाक लागलें आतां तेंच ताका थर्ड आय न्ही, ताका दिसता अशें जाल्यार म्हणलें करया. सो तेव्हा आतां जशें ताका घालपाचें आसता हांव तसो घालून भायर सरता. म्हणजे आनी तूं आनी सेकंड थॉटांनी घेना. सेकंड थॉट ना. मॅमीची खंयची गजाल आसा जी तुमच्या तोंडार हांसो हाडटा? एक खंयची गजाल, एक वा दोन तुमी सांगूंक शकता. कितली? ताजी एक हांसपाची वेगळी स्टायल आसा जी आतां करून दाखोवचें ना तें. पूण तशें तें हांसपाक लागलें की मागीर आमी सगळीं जाणां हांसपाक लागतात घरान. सो ताजी एक वेगळी ऑटोमॅटीक ऑटोमॅटीक म्हणजे कितें जोक जालें जाल्यार ताजें जें म्हणजे मोठें हास्य आसता जें सामकें मोठें, दार बीर बंद करचें पडटा. सो तशें तें हांसपाक लागलें की मागीर ताका पळोवन आमी हांसपाक लागतात बेसिकली. आनी मॅम अशी सराची खंयची गजाल आसा जी तुमच्या तोंडार हांसो हाडटा? म्हाका केन्ना अशें टेन्शन आयलें आनी तें म्हजें टेन्शन पयस करपा खातीर तो कांय गजाली करता, काय एक्टिंगेच्या फॉर्मान करता. म्हणटकच म्हजो तो थंयचे थंय म्हणजे कितें टेन्शन वा कितें एक ल्हानसो राग आसत जाल्यार थंयचे थंय तेवूय बरें करता आमी मिमिक्री. आतां करचें ना. आमच्या काय म्हणजे आमचे रिलेशनांतले कोणी आसल्यार ते कशे चलतात, ऑर इवन ताजी कलिग्स आसतली, ताजी स्टुडंट्स आसतली. म्हाका पयलीं खबर नाशिल्लें, हालींच्याच एक 10 वर्सान म्हाका तें कळ्ळां. सिक्रेट टॅलंट. आनी इतली आतां 25 वर्सां जालीं सर, तुमी केन्ना मॅमीक प्रपोज केला? असो फॉर्मल प्रपोज म्हणटा तसो याद जाता तुमी? हांव सदां ते आमकां उरलें प्रपोज करपाचें. तागेले ते उलयता म्हाका आवडटा. अशें प्रपोज करप म्हणल्यारच सगळें न्ही, म्हज्या मनान तुजो मोग आसा. प्रपोज करच्या परस हांव खऱ्यांनीच त्या वेळाचेर हांव म्हणटा, पूण मागीर सगळें नातें चिंत त्या वेळाचेर म्हणटा, पूण मागीर म्हाका रियलायज जाता तो ज्या पद्दतीन म्हजी काळजी घेता खऱ्यांनीच म्हणटकच तातूंत भितर ताजो इतलो म्हणल्यार म्हाजे बद्दल ताका इतलें अशें मेळप म्हजें भाग्य म्हणपाचें. सहज अशें नासता न्ही, तो म्हजे बारीक सारीक कितेंय जावं म्हाका म्हज्या हातूंत भितर आसता, काळजी घेता सामकें, हें करनाका तें करना अशें आसता. आनी तेच प्रपोजल. तो म्हणटा कितें अशें हांव म्हणना सगळ्या खातीर अशें, एक दिखावो कित्याक तो म्हणजे काळजान तूं बशिल्लें आसा तो आनी म्हाका दिखावो करपाचो ना. पूण दर वर्साक म्हाका बर्थडेच्या वा लग्नाच्या वाडदिसाक त्याची ती चारोळी आसताच. तेजे तोच प्रपोजल असो समजूंक शकता. कवितेंतल्यान कवितेंतल्यान. सर ती चारोळी खंयची याद जाता तुमकां? त्या वेळार केल्ल्यो आसात त्यो. तूं सांग, तुका खंयची याद जाता? ही लग्ना हाका वाडदिसा खातीर ताणें बरयल्ली. तूं धरतरी तूं उदकाची धार, तूं धरतरी तूं उदकाची धार, तुज्या येण्यान जिवीत पाचवेचार, तुज्या येण्यान जिवीत पाचवेचार. म्हणटकीर हांव दर बर्थडेक आनी दर लग्नाच्या वाडदिसाक हांव वाट पळयता आपल्याक चारोळी आयकपाक मेळटली म्हणून. सारकें रावता. हेज्या व्हडल्यानी प्रपोजल आसूंक शकना की दर वेगवेगळ्या हितून तुमकां चारोळींतल्यान मोग आसा तो दाखोवंक जाता. आनी एक हांवें बरयल्ली, म्हाका एक्झॅक्ट उतर याद जावची ना. म्हणल्यार म्हजेरूच असो न्ही ताजो स्वभाव, तो दिसपाक मातसो सिरियस पूण ताका सगळ्यांची काळजी आसता. दर एक फॅमिली मेंबर्साची, ती वा म्हजे सायडींतली आसूं वा ह्या घरांतली ताजे सायडीची आसूं, दर एका बद्दल काळजी आसत ताचे खातीर. टायम ना असो केन्ना म्हणत, टायमांत वेळांतल्यान वेळ काडून तो सगळ्याक वेळा सामको पावता. तुमी खंयची एक चारोळी एक्झॅक्ट उतर याद जावची ना ती. लग्नाच्या हांवें दिला तुका म्हजें दिल, म्हाका एक्झॅक्ट याद जायना. हांवें दिला तुका म्हजें दिल, आनीक म्हज्या जिवितान पाचवेपण हाडपी तूं म्हजें क्लोरोफिल. ही एकदां केल्ली. ही आतां एक आसा ती हाज्या लग्नाच्या ही एक आसा ती लग्नाच्या वाडदिसाक. लग्ना वाडदिसाची. उरू लक्क भांगराळी आमची लग्नीक जीण, अनंत काळ मेळू हे सुख दिणे खीण. आनी अशेंच सुख दिणे खीण तुमच्या जिवितांत येत रावूं सर. हय, आमी एक रॅपीड फायर घेतात. म्हणटकच थोडेशे क्वेश्चन्स आसतले, तुमी रॅपिडली सांगचे पडटले आमकां आन्सर तेजी जापो आसात ती. तुमच्या भितर चड रोमॅन्टीक कोण आसा तुमच्या दोगां भितर? 100%.
कोण बऱ्यापैकी सरप्रायझीस आसा ती प्लॅन हांव. करतात? तेच तुम्हीच. कोण तयार जावपाक चड वेळ घेता? तेच ना सरूय घेता. हांव सराले फक्त सगळे रेडी असता. तशें न्ही तुजें आणि म्हजे भितर हांव कितें करता सगळ्यांक रेडी करून लास्ट हांव जाता. म्हणून तें तुमकां वेळ म्हाका लागता. ना जाल्यार हांव रोखडे तयार जाता. म्हणजे तेका आमी सर म्हणू शकतात. हय. हय. आणि कोण तुमच्या मदीं जर आतां कितें सिक्रेट आसत जी तुमच्या मदींच आसा ती सिक्रेट दवरपाक कोण बरो आसा? सांग सर दिसता. हांव Yes. कोण तुमच्या भितर चडसो शांत वा पेशंट रावता स्ट्रेसफूल सिच्युएशनान सुद्दां? म्हाका मातसो रोखडो स्ट्रेस येता. हां सर हांव सर येता ताका पूण हय. तो पण हांव ताजेर मातसो कंट्रोल विचार आसता. करता कंट्रोल हम्म. ते मातशें हय. स्ट्रेसफूल जाता तशी हांव मातशें सिच्युएशन चड रोखडे इमोशनल हे जाता हां. त्या गजालीक अशें. हांव कंट्रोल्ड हय. आसा मातसो. ओके. आनी कोण रोखडोच हांसता कितें गजाल घडली जाल्यार? ते आसता हांव हांसयता. रोखडेंच. हां. ते हांसता. हय सर. कोण सामको पंक्च्युअल आसता म्हणल्यार केन्नाच लेट करिना तुमच्या दोगां मदीं? पंक्च्युअल हांव कोण दिसता आसता? तेच कोण चड ओवर थिंक करता खंयच्याय बाबतीन अशें चड चिंतपाक लागता? तेच खुबशे आन्सर ताजे हे प्रश्न बरे काडल्यात तुवें. कोण चड बरी एडवायस दिता? एडवायस कोण दिता चड बरी? आता ती कित्याच्या advice- संदर्भात कित्याच्या संदर्भात ताचेर हां. आसतली. ओके. हय. ताजेर आसतलें तें अवलंबून. म्हणजे हां. क्रिटिकल सिच्युएशन्स आसात हय. आनी त्याच्या संदर्भात जाल्यार म्हाका दिसता हांव दिता. पूण हां. कितें डेकोरेट करपाचें आसा और कितें जाल्यार बरें कितें मेम- करपाचें आसा जाल्यार ऑफकोर्स हय, ताजें हय, सजेशन आसता. कोण चड ऑर्गनायज्ड आसा दोगांयच्या मदीं? म्हळ्यार दवरपाच्या हातूंत हय म्हणजे हांगची वस्तू थंय तोच. उरपाक जायना. हां म्हण सर. ऑर्गनायज म्हणजे म्हणल्यार हाजेर इतले आं, ऑर्गनायज बाकीचे म्हणजे आसता गजाल. हय. की म्हणजे ड्रॉवर म्हणटा चावी नासता केल्ली ड्रॉवर आयज कोणें ओपन केल्लें हें हांव येतकीर विचारता. त्या हाज्या इतल्या- फोल्ड जाल्यार हे सुद्दां हय. कळटा ताका. पेपर पसून Paper फोल्ड fold जाला जाल्यार आसत सुद्दां जाल्यार कळटा. म्हाका कळटा. रोखडेंच कळटा. रोखडें. कारण हय. म्हणजे दवरपूच वेगळ्या पद्दतीचे आसता. सो हम्म. खंयच्याय गोष्टी बूक नोटबूक आसत हय. हांगा सुद्दां कितें आसत जाल्यार म्हणजे हांगची थंय वचपाक जायना वचपाक गजाल. जाय. हय. कोणाक चड भोंवपाक आवडटा? टूर बीन कोण प्लॅन करता म्हाका. चड? ताकाच सामकें. आणि थंय ते कलर कॉर्डिनेशन जाता म्हणटाले हय. सर फॅमिलीचे. ना, ताजो म्हाका आमकां आवडटा फायदोय भोंवपाक. जाला कितें पूण जाणा ताका चड आवडटा. ह्या एक 4-5 वर्सां आमी हम्म. पयलीं म्हणटा आमचें चड फिरप जावन आतां जेन्ना आमी करता तेन्ना त्या क्रावडा भितर गर्दे भितर हय. तुका वळखुपाक मेळटा. हें आमकां सजेशन आमी थंय गेल्या उपरांत आमकां कांय जाणां मेळ्ळी न्ही हम्म. तांचे कडल्यान आमकां मेळटा की तुमी वळखुपाक मेळटा गर्देंतल्यान. म्हणजे हां, गर्देन अशें. जुपकर एकटो कोणी कुशीक कळटा. गेलो आसत जाल्यार हय. सोदपाक अशें. बरें खूब गर्दी ओवर क्रावडेड आसता त्या जाग्याचेर बी तो एक फायदो जाता म्हणटा. फायदो जाता. हां तसो जाता. हय. तुमची खंयची एक आतां फेवरेट प्लेस आसा जी अजून तुमी पावूंक ना दोगांयकी वांगडा वचपाक आवडटले अशी खंयची चिंतल्या बीन तुमी? म्हजी आतां आसा काश्मीर. बाय- काश्मीर. काश्मीराक. हय. हय इनफॅक्ट हांवें म्हणिल्लें आमकां काश्मीर वचपाक जाय. हां. हय ती थंयची तुमची आतां फेवरेट प्लेस सद्या आसतली. हय एक favorite आशिल्ली. म्हणजे काश्मीराक जी वचपाक पयर जाय. आमी पुराय केली म्हाका हां. दुबय ताका वचपाक दुबय जाय वचपाचें भुरगेपणांतल्यान. सामकें सामकें म्हणजे आशिल्लें. लग्न जालें तेन्नाच्यान आयकत आयिल्लो हांव ताका दुबय वचपाक जाय दुबय हां. वचपाक जे जाय. हांवें आमी पुराय ह्या केलें. वर्साक आमी वचून आयलीं. म्हणल्यार दुबय. 25व्या वर्सा तुम्ही वचून आयलीं. दुबयची हय, तुमची दुबय वीश आसा trip ती करून आयलीं. प्रॅक्टीस. कोण चड सामको असो संस्कारी बीन आसा म्हणजे सगळे संस्कार पाळपी बीन? कोण संस्कार पाळपी म्हणजे खंयचे दृश्टी म्हणजे अशे म्हणजे रिच्युअल्स बी Rituals, तशें हय. तें सामकी संस्कार म्हणजे बीन काय करपी. हय. रिच्युअल्सांच्या बाबतींत म्हजे मतां वेगळीं आसात. ताजे ताका तितले सामकें म्हाका अशें घेवन बसनात कांय आवडनात. गोश्टी म्हाका आवडनात. हय. पूण मागीर पूण हांव ताका करतां. आवडटा आसत जाल्यार हांव करपाक दिता हां. ताका. तूं कर बट म्हाका फोर्स करनाका हां. अशें. म्हणजे तिजें एक बंधन ना. तूं ना, करता कारण जाल्यार तिका हय. फोर्स ना म्हणल्यार तो हय. मागीर हय. ताका हेय करना नाय अशें म्हणना. तो म्हजे बरोबर ताका ना म्हणना हांव आसता गजाली बरोबर. करता. बट तेन्ना ताका खबर आसा ही गजाल ताका आवडना हां. अशें. म्हणजे ती तुमकां फोर्स करची ना. हय. त्या ना गजालीन. म्हाका खबर हय. आसा ताका खंयच्यो गजाली आवडना त्यो खबर आसा. चड एक फोर्स 10 करपाक लोकां वचना. उजेर मागीर ताच्या बरोबर मागीर ते म्हणटा थंय दाखोवन दिनाका तुका हय. आवडना हां, अशें तशें. सांगता. म्हणजे सांगून हय, हें करता, तशें. समजून. येस. तुमच्या मदीं खावपाक चड कोणाक आवडटा? म्हाकाच फुडी ताकाच खंयची डीश आसा ती तुमकां आवडटा बीन? अमकी अशी ना म्हाका नॉन व्हेज चड आवडटा. हां. ताका
चलता नॉनव्हेज म्हाका जायच अशें ना इनफॅक्ट म्हणजे खावपाच्या बाबतींत तशें अमकेच जाय तमकेच जाय अशें ना. अशें ना फक्त एक म्हाका घरा कडेन रांदिल्लें आवडटा. हय तो कितलोय लेट भायल्या जालो हांव न्ही, कितलोय लेट जाल्यार पासून अजुनूय घराच- म्हाका याद ना की आतां समजा खंय पणजे म्हाका पावलो एकल्याक खावपाक आवडना. युनिव्हर्सिटीन बी भायर. पावलो जाल्यार तो तेच. तांचे बरोबर जेवतलो ना हय. जाल्यार असो आपूण जावन खंय हॉटेलान गेलो म्हणटकच हांवूय ताका केन्ना एकट्याक सोडून खंय फिरपा वचना कांयच ना. म्हाका खबर आसा तो हॉटेलान एकलो वचून केन्नाच जेवचो ना. हांव एकलो घरा कडेन आसल्या पासून भायर हॉटेलांत वचून जेवना. जेवण हांव तें ताणें कितें करून हांवूय केन्ना हय. सांगता जेवपाक जाय म्हणटकच ताका आवडटा. म्हाका हुस्को जायना न्ही हय पूण तसो तो ताका आवडटा म्हणजे चल या ताजें म्हाका पंदरा आनीक दिसांनी कितें एकदां आवडटा भायर ना? जेवपाक या. मागीर हांव तांच्या बरोबर वता अदरवायज हांव एकलो वचना. एकटो वचना. म्हाका ताजी आनी एक गजाल आवडटा कोणागेरूय वचूं अशें हम्म. तश्यो गजाली खूब आवडटा पूण तातूंत भितरले जेवणा बाबतींत तुवें आतां उलयलें म्हणून सांगता की तो केन्नाच न्ही ताका एक अशें तुजे अमके पडले तमके कमी पडले अशें ना ताजें जें कितें वाडलां हय. तें उमेदीन जेवता म्हणटकच तो खंय गेलो म्हाका अशें व्हडलेशें जायना आनी थोड्याले आसता न्ही म्हणजे खोडी खोडी काडपाची काडपाची नाच इवन घरानूय ना मागीर तूं गेली आतां लग्न- सोयऱ्यागेर बी गेलो ना. जाल्यार तुका त्रास जायना ताका. त्रास जायना ना ना म्हणल्यार सगळ्याक खबर आसा ताजो स्वभाव इवन जेन्ना लग्न जावन आयलें घरान पळयलें हांवें पण तूं केन्नाच आवयलें सुद्दां जेवण जाल्यार बरें जालां केन्ना तशें ना. ना म्हाका बेसिकली म्हणजे अळणी वाड फक्त म्हाका वायट जाल्लें म्हणजे बेळशेल्लें जें आसता आवाज. तें एक ना ते हय. म्हाका नाल्यार खारट ताजो गोड तो कोणागेर हांव कोणागेरय गेलो जाल्यार हांव सांगनासतना जेवतलो उठतलो. म्हण आणि एक लास्ट रॅपीड फायरातलो प्रश्न सर तुमकां मॅडम तुमकांय बीन तुमची जर लव स्टोरी एक कविता आशिल्ली जाल्यार ताचो माताळो कितें आसता आशिल्लो? कोणाक ताका प्रश्न? दोगांयकूय हय. आमची लव स्टोरी एक जर कविता आशिल्ली जाल्यार ताचो माताळो कितें आसता? अरे देवा मोगाची राजनिती ना. म्हज्यात तूं तुज्यात हांव वा बिकॉज आमी दोगूय जाण अशें म्हाका दिसता की आमी दोगूय जाण एकामेकाक तितलीच सपोर्ट जायना करीत म्हणून आयल्यात. अशें तोय नासत म्हाका जायना म्हजे कडेन हांवूय ताका म्हणजे चडशे साहित्याक आमी आसा एक- ताका लागून हय. हांव खंय खंय वचप आसता हय पूण हांवें रेंज ना त्या जाग्याचेर हांव पावता आसत जाल्यार पयलीं हांवें रेंजीन येवन ताका सांगचें पडटलें की थंय रेंज आसपाचो ना सो नाजाल्यार ताका हुस्को जायत आसता की हांव उलयलो ना म्हणून फोनार. अजुनूय अजुनूय. येस तुम्ही बऱ्यापैकी आमकां आन्सर सांगल्या खातीर आमकां नेस्लेन फक्त हो स्पॉन्सर तुमचो- केला हय जो मोग आसा तो तुमकां मातसो हाजो खंयच्या त्या जनरेशनाचो ना कितें तोच तें? जनरेशनाचो आतां सद्या ह्या जनरेशनाक मोग जाय आणि तुम्ही खरेंच बऱ्यापैकी रॅपीड फायराची आणि त्याही आमच्या सेगमेंटाची आन्सरां दिली आणि खरेंच मोग कसो आसता तर असो आसता म्हणपाक ऑडियन्साक देव बरें पयलीं करूं. म्हळ्यार हे तो दिले निस्वार्थी आसपाक जाय. तेच हय जेन्ना तूं एका मनशाक आपलें मानलें न्ही ताका ताज्या बरे आनी वायट गुणां सकट ताका स्वीकारपाचें. आपणावपाक स्वीकारपाक जाय. येस आणि आमकां नेस्लेन खाशा त्यांच्या व्हॅलेंटायन विका खातीर तेंच्यांनी एक पॅक आसा किटकॅट पॅक आसा ते स्पॉन्सर केला आणि ते आमी आयज तुमकां भेटयतात. ओके तुमच्या मोगाची गोडसाण आसा ती अशीच गोड गोड आसूं दी. थँक्यू या, थँक्यू देव बरें करूं, देव बरें करूं. थँक्यू. सर एक निमणो प्रश्न हांव घेता तुमी एका वर्कशॉपाक म्हाका सांगिल्लें याद जाता की तुमी लग्नाच्या वेळार भटजीक सांगिल्लें की आमी बेश्टी लग्न करची ना वा तुमची मंत्रा कितें आसा ते ते बेश्टे विचार. तूं म्हणू नाका म्हणून आमकां तेंचो अर्थ सांग. समजय म्हणून हय, जाल्यार हय, त्या झापेचेर आमी हे आसा ते सोंपोवया. हांवें आमी तो भट आमचो जो आशिल्लो तो घरा कडेनय आयिल्लो मागीर हां. माप जेन्ना उमऱ्यार माप दवरिल्लें आनी ताणें फायन म्हणल्यार हांवें हाका म्हणलें मातशें राव एक मिनीट हां. ताका हांवें ताका विचारलें की हे माप तांदूळ न्ही ते ताका पांय कित्याक लावपाक जाय त्या पांयान उडोवप कित्याक ते हय. ताणें म्हाका एक्सप्लेन केलें मागीर की हें सिंबॉलीक आसा की नवे व्हंकल हें जेन्ना भितर अशें माप भितरले वटेन उडयता हय. त्या वेळाचेर त्या तांदळाक साक्षी दवरून और तांदूळ म्हणजे दिसपट्टा आमचो ग्रास हय. उणी जगपाची सो ताका साक्षी दवरून तें म्हणटलें मनान ताणें म्हणचें की ह्या घरांतली गजाल आपूण उमऱ्या भितरच दवरतले हां. ह्या घरांतली वायट गजाल कितें आसत जाल्यार ती उमऱ्याच्या भायर व्हरचें ना हो ताजो सिंबॉलीक अर्थ आनी मागीर म्हणलें की हांवें ओके तस जाल्यार आतां तूं मुखार कर म्हळ्यार बेजिकली म्हाका कितें आसा ताजो अर्थ कळ्ळे शिवाय म्हाका सूख लागना अजुनूय अजुनूय हांव दर एक गजाली म्हणून हांव भट केन्ना कितें मंत्र बी म्हणटा जाल्यार तो हय. मिनींग कितें म्हणून विचारता
त्या वेळाचेर. आनी अर्थ समजून तुम्ही ते सगळे मंत्र बीन आसा ते कितें नाजाल्यार हांव कित्याक करता हें म्हाका, आनी म्हणून ते कांय रिच्युअल्स म्हाका पटना म्हणलें तें कारण तें, कारण ते म्हज्या आयक्यूक पटनात. तेका लागून तुवें हें याद धरलें ताका लागून तुका म्हाका अजाप दिसलें की केन्ना तरी खंय तरी सांगिल्लें आनी तुवें याद धरलें म्हणून. तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं आमकां वेळ दिल्ले खातीर, आनी असोच तुमच्या भितरचो मोग आसा तो 25 वर्सां कितें 50 वर्सां आसा तो परमळू, आनी 25 वर्साच्या तुमच्या एनिवर्सरीची आतांच तुमकां परबीं भेटयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तर आमच्या नेस्ले जे स्पॉन्सर आसा तेंच्यांनी आनीक एक गिफ्ट हॅम्पर आमच्या खाशेल्या जोडप्यां खातीर स्पॉन्सर केला, आनी ते आतां तुमकां आमी भेटयतात. सो नेस्लेकूय बी देव बरें करूं आनी तुमकांय बी देव बरें करूं. थँक्यू. बरें जोड आसा. आनी म्हाकाय बरें दिसलें की आमी इतली 25 वर्सां आशिल्ली पूण एकामेकाचो वॉयस आमकां आतां कळ्ळो, तुमी वॉयस घेवन आयली म्हणून. सो ताका लागून तुमकांय बी म्हजे वतीन आनी एक निताचे वतीन देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तर आयच्या ह्या एपिसोडांतल्यान मोग कसो आसता तो आमी पळयलो. मोगान भितर एडजस्टमेंट करची पडटा, अंडरस्टँडींग आसता, हे सगळें ह्या एपिसोडांतल्यान आमकां कळ्ळें. आनी जे ह्या पिळगेंतल्या मोगान भितर कितें कमी पडटा म्हणूं येता, वा कितें आमी ह्या एपिसोडांतल्यान घेवन वचूं शकतात हेंवूय आमकां कळ्ळें. तर अशेंच नवे एपिसोड्स आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.